Kavalam Panchayat carried out demolition of 7 illegal scrapyards in their jurisdiction after the High Court decision last month. Kavalam Sarpanch Manuja Naik, Deputy Sarpanch Sushant Kapileshwarkar, Ponda BDO Ashwin Desai and AAP leader Advocate Surail Tirve were present during the demolition drive. तेन आम्ही हांगसर एक सुरवात केली की आम्ही स्ट्रक्चर स्ट्रक्चरां आसा ती मोडटली म्हणून तो खूब तेंपाचो पयलींचे हें आशिल्लें की हांगसरलें इलिगल सगळें चलता आनी पंचायत कारवाई करून म्हणून आनी प्रत्येक ग्रामसभेक फाटल्या ग्रामसभेक आनी आतांच्या लोकांचो डिमांड आशिल्लो की तुमी इलिगल स्ट्रक्चर हें काडपाक जाय तेन्ना आमी पंचायतीन म्हाका दिसता आमी सातां फाटल्यान इन्स्पेक्शन केलें हाका लागून आनी आज आमकां एक दीस आयिल्लो आसा की आज आमी डेमोलीश करता एकुणतीस धा स्ट्रक्चरां आशिल्लीं तीन ती लिगल आसा तांकां नंबर आसा आनी आज आमी सात स्ट्रक्चर डेमोलिशन करता फुडें तो परत डिस्ट्रीक्ट कोर्टाक गेलो थंय स्टे घेतली डिस्ट्रीक्ट कोर्टांतल्यान परत हायकोर्टान तेणें स्टे घेतली कळ्ळें आनी तशें आज तें डॅमोलिशिंगाचें फायनल जालें करपाचें हायकोर्टान तें डिसिजन दिलो की चार स्ट्रक्चर डॅमोलिशींग करपाचें तीन कितें लिगल आसा तें दवरपाचें लिगल कितलें आसा तीन स्ट्रक्चर आसा ती बी चॅलेंज करपाक तुमी करतले फुडें हय फुडें चॅलेंज फाटल्या फावटी तो उदो लागलेलो ते बी न्हितूर आयले डेमोलिशिंगाक हो सर्वे नंबर 26/2 तो वेगळो तेजेरूय तुमी मागीर कारवाई करतले काय म्हणून सद्याक तेजे सगळ्यो ज्यो हे आसा न्ही एनओसी तो लॅप सद्या आनी इवन तेका पोल्युशन बोर्डान आरके की इट इज नॉट फिजिबल म्हणून हे दिला सद्याक तेका चालू करपाक मेळत ना तो समज कितें चालू केलो जाल्यार डायरेक्ट आमी डॅमोलिशन सगळें कामां 2018 आमी ह्या डॅमोलिशनाच्या फाटल्यान लागलेले खूब कोर्टांतल्यान आमकां खुबशे झगडचें पडलें कारण जो हांगासरलो ओनर आशिल्लो तो कितें ना कितें तरी कारणा खातीर ती केस लांबयत वतालो पूण उसरां जायना पूण आज खंय तरी आमकां एक बरी ऑर्डर मेळ्ळी आनी आज ही इलिगल स्ट्रक्चर्स डॅमोलीश जाता स्क्रॅपयार्डाची एक वेगळी केस ऑलरेडी डेप्युटी कलेक्टरान चालू आसा न्युसेन्साची ती बीन ह्या म्हयन्यान आसा आनी तितूनय बरो निकाल आमच्या फावरान येतलो रोकडोच अशी आमी आस्त बाळगिता फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा